नमस्कार, आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनान येवकार। हांव संजना अंजुनकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। बेतोडच्या शशिकांत गांवकाराक ल्हानपणासावन वेगवेगळी नाणी जपून दवरपाचो छंद। पोर्तुगीज कालीन ते आतां मेरेन नाणी दवरल्यात सांबाळून। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें बंगळुरूंत स्वदेशी झुजारी तेजस विमानान बसपाचो घेतलो इतिहासीक अणभव। भारत देश सगळ्याच मळार आत्मनिर्भर जायत आसा, म्हणटा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। 2018 वर्सा सावन इफ्फीन गोंयच्या विभागा खाला चित्रपटांचें जाता प्रदर्शन, मात सरकारा कडल्यान कसलीच ना मजत, दिग्दर्शकाचो आरोप। मांद्रे रेस्टॉरंटांनी चलतात बेकायदेशीर रातची मार्केटां। मांद्रेचो सरपंच अमित सावंत तिडकलो, पुलिसांक कळीत करूनय कांयच कारवाय जायना, सावंताचो आरोप। तेमवाडा मोरजे कासव संवर्धन मोहिमेक उप्रासला धोको। संवर्धना खातीर आशिल्ले सुवाते लागसार उबारिल्ल्या शेकांक लागून कासव येतले की ना, उप्रासला प्रश्न। प्रस्तावित बोरये नव्या पुलाक लागून फकत एकूच घर वता। 7वें अलायनमेंट सामके आनी योग्य, सांगता तळावो आमदार सुभाष रोडकार। आता खबरो विस्तारांत। पोडले वाडो बेतोडच्या शशिकांत गांवकाराक ल्हानपणासावन वेगवेगळी नाणी जपून दवरपाचो छंद आसा। पोर्तुगीज कालीन ते आतां मेरेन ताचे कडेन सगळ्या तरेची नाणी आसात। पळोवया हो खासा रिपोर्ट। पोडलेवाडो बेतोडेचो हो शशिकांत गांवकार। पिराय 66। घरातली परिस्थिती गरीब आशिल्ल्या कारणान फक्त 7वी मेरेन शिक्षण। ल्हानपणासावन ताका नाणी एकठांय करपाचो छंद। पोर्तुगीज काळासावन ते आतां मेरेन ताच्या कडेन सगळी प्रकारची नाणी आसात। इतलेच न्हय जाल्यार फ्रांस, पोर्तुगाल ह्या देशांतली नाणी लेगीत तांणी जपून दवरल्यात। ह्या ताच्या कामगिरी खातीर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ताचो भोवमान लेगीत केल्लो, अशें शशिकांत सांगता। आयकात। ते पयशे मोडपी न्हू, कॉइन बी मेळ्यार ओडिनासलो तूं? ना म्हाका मेळ्ळे न्हू। हांव ते केन्नाच परत बोल्साची दिनाशिल्लो कोणाक। एकदां येयले न्हू म्हाज्या हातीन। कॉइन हाती येयले म्हणटकीर बोल्साची काडी नासलो भायर? ना वेगळे तरेची येयले न्हू, हय। ते काडप ना। हे आतां चालू पळय आसा जायना, काडचे पडले ते। कोण काडिनाशिल्लो असो न्हू, कोण काडटालो। वेगळे डिजायनाचो येयलो म्हाज्या हातीन कळ्ळो तो काडप ना। आमी आसा शशिकांत रामा गांवकर पोडलेवाडा बेतोडा हांगा। जो म्हाजे फाटल्यान जो आसा तो तेका जे नाणे वेगवेगळे नाणी जे आसा ते जतन करून दवरपाचो छंद आसा। आनी ह्या छंदाक लागून तेका पयर गेल्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत मुख्यमंत्री जेन्ना बेतोड्या आयिल्लो, बेतोडे जेवन सभागृहाचें उद्घाटन केलें बेतोडे पंचायतीचें, तेन्ना तेजे हस्ते तेजो गौरवूय केल्लो आसा। आनी तेणी विविध नाणी अशी जी एकत्र करून दवरल्या ती फ्रांसाची आसा, पोर्तुगाल टायमाची तेन्नाची नाणी ताका मेळिल्ली आसा, तिवूय बी तेणी जतन करून दवरिल्या। आनी एक कंपनीन तेका एक नाण्याची 8,000 सुद्दां किंमत दिता म्हणून सांगल्या। जे विविध वेगळे नाणे आसा पूण तेणी ते नाकारलेले आसा आनी तेणी ती जतन करून दवरल्या। तेजी उद्देश फक्त इतलोच की बाकीची जे पयलींची जे फाटली जी पिळगी येतली मुखाल्ली पिळगेक ह्याची नाण्याच्या संदर्भात हें कळो जाय म्हणून तेणी ते जतन करून दवरिल्लें आसा। आनी सुरवाती एक पयशा लावन ते विविध नाणे जे येयल्ले ते सगळे तेणी जतन करून दवरिल्ले आसा। शिवराम जो आसा ते ल्हानपणा पासून तेका तो वेगळे पद्दतीचे नाणे एक जतन करपाचो हो छंद आसलेलो। त्या खातीर तेणी आतां तेजी सत्कारूय जाल्या, विविध ठिकाणी तेजी सत्कार जाले। पूण मुख्यमंत्री राजकीय जी व्यक्ती आसा पॉलिटिकल जे मुख्यमंत्री गोवा राज्याचो तेजे हस्ते तेजो सत्कार जाल्लो आसा, तेजो सन्मानूय जाल्लो आसा। आनी मुख्यमंत्र्यान खुद्द तेका सांगलेलें आसा विविध ती नाणी जमिल्ली आसा, तुजे कडेन 1000ची नाणी आसा काय कितें, 100ची नाणी आसा काय कितें, ना जाल्यार ती आपूण दितले म्हणून सांगलें। तो त्या नाण्याची वाट पळयता। गोमंतक TV खातीर बेतोडेच्यान एकनाथ खेडेकर।
नव्या बोरी पुलाक लागून बोरये वटेंतले फकत एकूच घर वयता, बाकीच्या घराक हात लावचे नात. प्रस्तावित पुलाचे बरेचशे अलायनमेंट आमी पळयल्यात आनी आतांचे 7वें अलायनमेंट सामके आनी योग्य आसा, मंत्री आनी थळावो आमदार सुभाष शिरोडकार सांगता. बोरी पुलाक लागून घरा वयतली म्हण थळाव्यांनी नवो बोरी पूल बांदपाक सामकोच विरोध केला. लोटलेच्या थळाव्यांनी घरा वयतली म्हण नव्या पुलाक न्हयकार दिला. जाल्यार पलतडी रावपी बोरकारांचो ह्या पुलाक विरोध आसा काय कितें असो प्रश्न थळावो आमदार शिरोडकाराक विचारलो. बोरी पूल कड्डम जाला, केन्नाय घालूं येत अशी ताची परिस्थिती आसा. पूल 10 वर्सां मेरेन टिकूं येता, पूण खबरदारी म्हण आतां सावन आमी नवो पूल बांदतात अशें शिरोडकारान सांगलें. मातशें आसतलें विशेश आयिल्ले म्हजे कडेन लोक, पूण दे हॅड कम विथ अ रॉंग कन्सेप्ट की आमगेली 7-8 घरां वता म्हणून. घरां मोडपा वचना, फक्त एकच घर मोडपा वता, एकच मुखार तें मुखार 7 वता पळय सरकारा कडेन बी ना, भायलडचें वता थंय एकच घर वता. सी वॉट एवर अलायनमेंट देव आयडेंटिफायड इज द बेस्ट अलायनमेंट, 7 saving everything except little fields on both the sides. Why? It is the most ideal I would say approach for constructing bridge. आम्ही दुसरी एक विचार करनात. फाल्यां समजा ढाण करून हो पूल पडलो दर्या, मागीर कितें कितले हाल जातले. स्टेटस इज ओके, स्टेटस ओके आसा म्हणून तर आमी प्रिव्हेंटीव मेजर घेतात न्ही. सी हो पूल आसा तो 5 वर्सां 10 वर्सां काडूंक शकता, इवन 15 वर्सां काडूंक शकता, बिकॉज दॅट इज गोइंग टू बी रिपेअर वर्क फॉर दॅट इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम. So this bridge can continue, no doubt. But at the same time, next 50 years, next 100 years, you can't expect the same old bridge to continue for the next 50 years or 100 years. गोंयांत पिवपाच्या उदकाचो प्रश्न सोडोवपा खातीर उदका स्त्रोत खात्यान म्हादय न्हंय पात्राचेर 6 बंधारे बांदपाचें थारायल्या. ह्या बाबतींत एजन्सी नियुक्त करतले आनी खंयच्या सुवातींनी हे बंधारे बांदपाचे ते एजन्सी थारायतले. ह्या प्रक्रियेक 6 म्हयने लागू येता आनी उपरांत हाचे टेंडर काडटले अशें उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरान सांगलें. आणि सर म्हादेचेर 8 डॅम घालपाक DPR अप्रूव जाला ड्रिंकिंग वॉटरा खातीर. कितें जावनी मरे स्टडी सुरवात तरी जावनी. वी आर गोइंग टू फिक्स अ एजन्सी हू विल इन्वेस्टिगेट दोज साइट्स एंड गिव अस द रिपोर्ट. केन्ना मेरेन सर अशें बी ताका म्हाका दिसता 6 म्हयने तरी पास. सध्या 2 डॅमांचे कितें स्टार्ट जाला, सगळें बरोबरच जातलें. कालवे अजून आमी टेंडर ओपन करून दिवं ना. टेंडर ओपन करून त्या एजन्सीक आमी गव्हर्मेंट एजन्सी आसा पळय, सेंट्रल गव्हर्मेंट एजन्सी आसा, तांकां दे आर एलिजिबल स्टडी करपाक. मागीर ते तुमकां रिपोर्ट दितले. ते आमकां रिपोर्ट दितले. आय थिंक द टायम फ्रेम इज अबाउट 6 months. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. केंद्राच्या नरेंद्र मोदी सरकारान सदांच देशाचे संरक्षण तयारेक वाडोवपाक पावलां उबारल्यात. हातूंत तेजस विमानाचो लेगीत आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें बंगळुरून स्वदेशी झुजारी तेजस विमानान वचपाचो इतिहासीक अणभव घेतलो. हे विमान भारतान तयार केला. भारत देश सगळ्याच मळार आत्मनिर्भर जायत आसा असो संदेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें दिला. – 2018 वर्सा सावन इफ्फीन गोंयच्या विभागा खाला चित्रपटांचे प्रदर्शन जाता. हातूंत इत्सूक फिल्म निर्माते आपली फिल्मां सादर करतात. मात गोंयकारांक ही फिल्मां तयार करपा खातीर सरकारा कडल्यान कसलीच मजत मेळना अशें दिनेश भोसले हांचो आरोप आसा. 8 वर्सां जालीं म्हज्या फिल्माचे पयशे अजून आपल्याक मेळूंक ना अशें म्हणीत दिग्दर्शक दिनेश भोसलेन सरकाराचेर फोग काडलो. फर्स्ट टायम करूंक ना. 3 वर्सां पयलीं 2018 स्टार्ट जाल्लो.
आनी हितून गोंयची फिल्मां शोकेस करता आनी एंट्रीज येयना तेजी एंट्रीज अंदू येयल्ले आसा एंट्रीज कित्याक जाता ना तूं हेजे तर तुमकां दिसता की हे एंट्री ह्या खातीर येयला की गोवोरमेंटान कितें सपोर्ट केला जाल्यार त्या खातीर न्हू कित्याक गोवोरमेंटान कांयच सपोर्ट करूंक ना गोवोरमेंट ही जी फिल्म फायनान्स स्कीम आहा ती गेली 18 वर्सां इम्प्लिमेंट 8 वर्सां जालीं इम्प्लिमेंट करूंक ना 2016च्यान अजून पेमेंट जावंक ना लोकांचे तेन्ना हे लोक जे फिल्मां करता लोकांची तारीफ करूंक जाय की तेंच्यांनी स्वताच्या खर्चांनी ही पिक्चरां करता तुमचे गाथन जे फिल्म आसा ते ओपनिंग फिल्म आसा कशें दिसता बरें दिसता फिल्म ओपनिंग म्हटल्यार आनी आमचे सगळे स्टारकास्ट आहा तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी गावता हांगसर हेजे वयल्यान वचपाक एक व्हडले प्लॅटफॉर्म कशें गावता फिल्म इंडस्ट्री वाडटा जाल्यार कितें आसता जाणा तूं प्रत्येक स्टेटीन तुमी वचात न्हू आतां एग्जाम्पल तुमकां सांगता हांव आतां उत्तराखंडान हांवें शूट केला वचून उत्तर काशी तेंची जी लँग्वेज आहा गडवाल त्या लँग्वेजीन हांवें फिल्म शूट केला आतां त्या जाग्यार कशें आसा न्हू शूट केल्या नंतर थंयसरूय सिंगल विंडो आसा सिस्टम जशी आमची आसा पूण थंय इतके बरी आसा सिंगल विंडो तुमकां पयशे बिशे कांयच भरपाची गरज ना हांगासर तशें ना दुसरी गजाल तेंची फिल्म फायनान्स स्कीम आहा फिल्म फायनान्स स्कीम तेंची कशी आसा की फिल्म जालें रिलीज जालें की तुमी हे जे आसा न्हू फायल जी व्हरून सबमीट करपाची 3 म्हयन्या भितर तुमचे पयशे गावता हांगासर फिल्म केल्या नंतर 8 वर्सां जालीं लोकांचे पयशे गावूंक ना हें मातशें मेन्शन करा 8 वर्सां जालीं फिल्मां करतले कशें आनी ग्रो कशी जातली जर ग्रो जावंक जाय इंडस्ट्री गव्हर्मेंटचो सपोर्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट नॉट इफी फिल्म फायनान्स स्कीम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू ग्रो द इंडस्ट्री त्याच्या शिवाय जावंकूच शकना आनी तेज्या खातीर आमकां फिल्म सिटी करपाची कांय गरज ना मांद्रे एका रेस्टॉरंटान पंचायतीची मान्यताय घेनासतना फ्ली मार्केटाचें आयोजन केल्ल्यान सरपंच अमित सावंत तिडकलो हे विशीं पुलिसांक कळीत करूनय कांयच कारवाय जावंक नाशिल्ल्याचो आरोप मांद्रेचो सरपंच अमित सावंतान केला गृह खातें सांबाळटा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी अमित सावंतान केला मांद्रे ग्रामपंचायतीच्या हद्दीन म्हणटात तशें हे थालासा म्हणून रिसॉर्ट आसा ह्या रिसॉर्टान आयज फ्ली मार्केट बाजार ऑर्गनायज केल्लो जो आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या निदर्शनान आयलो पंचायतीच्या निदर्शनान आयल्याच्या नंतर बींग द सरपंच ऑफ विलेज पंचायत मांद्रे हांवें रिटर्न लेटर म्हणटात तशें पेरनेम पुलीस इन्स्पेक्टराक दिलें पेरनेम पुलीस इन्स्पेक्टराक तें लेटर दिल्याच्या नंतर आयज 5 सुमार हेजें मार्केट सुरू जाल्लें तें हांगासर हांवें रॉबर्टाकय इन्फॉर्म केल्लें कंट्रोल रुमाकय हांवें कॉल केल्लो कंट्रोल रुमाची गाडी हांगासर येयल्ली पेरनेम पुलिसाचो PSI गोलतेकार म्हणून पण तरी तो हांगासर येयल्लो ताका हांवें सांगलें हेका कसलेच प्रकारचें परमिशन पंचायतीन दिल्लेलें ना हे बंद जावपाक जाय म्हणून हे गजाली जाल्यार तो म्हाका सांगता हांव तें बंद करूं शकना म्हणून आनी तो गाडयेन बसलो जिपीन बसलो आनी गेलो PIक फोन केल्या पेडण्याचो PI फोन घेयना आयज पंचायत स्वता म्हणून बींग द सरपंच हांवें स्वता हेका नोटीस दिल्या की हे बंद जावपाक जाय असले फ्ली मार्केट वगैरे आमकां आमच्या गांवांत नाका म्हणून पण तरी सुद्दां आयज म्हाका अशें स्वताक वैयक्तीक रित्या हांगासर आयज अशें दिसलां की हे सगळे गजाली होम डिपार्टमेंटाच्या आशिर्वादान चल्लेले आसा दोतोर प्रमोद सावंतान हेचेर लक्ष दिवप गरजेचें आसा आमकां आमचो गांव सुरक्षीत दवरपाक जाय हे असल्या प्रकारचे गजाली आमकां मांद्रे गांवांत नाका हांव फक्त विनंती करता माननीय मुख्यमंत्र्याक की तुमचे जे होम डिपार्टमेंट आहा ते पुलीस जर आयज पंचायतीच्या रिक्वेस्टाचेर जर इलिगल एक्टिविटीजाचेर एक्शन जर घेना जाल्यार सामान्य नागरिकान कोणा कडेन न्याय मागपाचो हेचो तेणी जनतेक खुलासो करपाचो आनी हे जर जायना जाल्यार हांव म्हणटा अशें की माननीय मुख्यमंत्री हे होम डिपार्टमेंट सांबाळपाक सपशेल अपयशी ठरलेलो आसा हेचे पुलीस कांयच कसल्याच प्रकारची एक्शन घेनात आयज पुलीस हांगासर भियोन आयज जीपी स्टार्ट मारले आनी गेले हांगासरल्यान ह्या सायटी वयल्यान आनी हे सगळे गजाली करपाक पुलीस इनडायरेक्टली ह्या लोकांक सपोर्ट करता तेमवाडा मोरजे कासव संवर्धन मोहिमेक व्हडलो धोको प्रासला ऑलिव्ह रिडले कासवाच्या संवर्धना खातीर आशिल्ले सुवाते लागसारूच शेक उबारपाक सुरवात जाल्ल्यान कासव तांतयां घालपाक येतले की ना असो प्रश्न निर्माण जाला ऑलिव्ह रिडले कासव शांत सुवातेर तांतयां घालपाक येतात मोरजेचो दर्यादेग वाठार कांय वर्सां आदीं शांत आशिल्लो पूण सध्याची परिस्थिती पळयल्यार मोरजे दर्यादेगेर शांतिकाय म्हणटा ती दिश्टीच पडना I am walking every morning on this place, no? And it's beautiful place. Before it was wide area, it's a turtle place, it's very preserved. But now, since few years now, I can say, there are lots of tourist people, Indian or foreign people, they're coming on the beach with
scooter, no? Scooter, yeah. And it's dangerous because there are so many small children. They cross, no, from the shack to go in the sea. It's very dangerous, and it's also pollution, and they don't have to do this, no? So if you can report this, it will be well done. Also, no one collects the garbage. They try, they do little. I do it every morning. I collect 2 big bags like this, but nobody is doing except me. ऑलिव्ह रिडले ही कासवांची दुर्मिळ प्रजात तांच्या संवर्धना खातीर युनेस्कोन कांय नेम थारायल्यात. ह्या नेमांची पाळणूक जाता काय ना हो चिंतेचो विशय जावन रावला. तेमवाडा मोर्जे वाठारांतली सध्याची परिस्थिती पळयली जाल्यार ह्या वर्सा कितले कासव तांतयां घालपाक येतले ते पळोवचें पडटलें. आमी आयज तेमवाडा दर्या देगेर ज्या वाठारांत फाटले 1997 सावन कांसव संवर्धन मोहीम राबयली वता आनी त्या खातीर जायती कासवांक जीवन मेळ्ळां आनी जायते दुर्मिळ जाती कासवांचे ह्या मोहिमे खातीर वाचल्यात असो पर्यावरण प्रेमींचो दावो आसा. आयज टर्टल कासव ज्या ठिकाणी कासव संवर्धन मोहिमे खातीर अभ्यास केंद्र टेम्पररी उबारलेले आसात त्याच्या सावन 500 मीटर लांबयेक म्हणजे किनारो जो किनारो सायलंट झोन जाहीर केला त्याच्या 500 मीटर सावन कसल्याच प्रकारचे संगीत वाजोवपाक निर्बंध घातल्या. हो नियम आणि ह्या नियमाचे काटेकोरपणे अंमलबजावणी जाता काय हो प्रश्न सध्या निर्माण झाला. जायना जाल्यार ती कित्या खातीर जायना. सायलंट झोन सरकार एका वाटेन जाहीर करता तर दुसऱ्या वाटेन जे किनाऱ्यार आणि किनाऱ्याच्या भायर व्हडल्या रेस्टॉरंटांनी क्लबांनी पार्ट्यो संगीत पार्ट्यो रात्री अपरात्री सुरू आसा ताचेर कित्याक कारवाय जायना. आयज हांगासर एक जाणटो पर्यटक फेरी मारतना ताणें सांगले की हो वाठार शांत दिसपाक जाय. एके सायडीन टर्टल सायड आसा टर्टल सायडीन सायलंट आसा स्वच्छ दवरपाक जाय. गार्बेज व्यवस्थीत ताची अंमलबजावणी जावपाक जाय. केन्ना केन्ना गाडयो ह्या बिचार भोंवतात अशें तांचें म्हणणें आसा. सरकारान हाची देख घेवची आनी जे काय नियम सायलंट झोना खातीर आसात किंवा टर्टलांक खातीर जे नियम लागू केल्यात ते ताची अंमलबजावणी करची. अधिकाऱ्यांक तशी आदेश दिवचो ह्या माध्यमांतून आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. गोंयांत स्टार्टअप केंद्र जावपाची तांक आसा. ताका लागून स्टार्टअपांक लागपी गरजेच्यो साधन सुविधा तशेंच तज्ञांचें मार्गदर्शन करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान महत्वाची पावलां उबारल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयचो उद्देगीक पर्यटन शाश्वत उदरगत आनी स्टार्टअपाक उर्बा दिवपा खातीर सरकारान महत्वाचे निर्णयूय घेतल्यात अशी माहिती तांणी दिली. A thriving startup ecosystem is a priority for Goa. Our goal is to enable the ideas to turn into the high growth startup and attracting fundings. By focusing on our strength around the industry, tourism, sustainability and leverage the various central schemes that boost the startup, I believe Goa has the potential to become the startup hub. Together I am confident that we can produce the next generation of the job creator within Goa by providing the mentoring, infrastructure and market access. We must making the entrepreneurship more aspirational for the Goan youth as the spotlight the local startup success story and inspire many more. I also welcome the idea of Mr. Nitin Kunkalekar and Mr. Anil Vaswani he had given, so definitely we will work over it. The Goa government has stands ready to actively support the companies and startups that can accelerate the state's vision to become the attractive hub for research, innovations and entrepreneurship. We aim to kickstart an entire startup ecosystem right from the nurturing bright minds and ideas to providing the robust incubation support.
शिवग्राम शिक्षण संस्थेन यंग सायंटिस्ट 2023 विज्ञान प्रदर्शन 1 आनी 2 डिसेंबराक आयोजन केला अशी माहिती संस्थेचे अध्यक्ष सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. विज्ञान क्षेत्रांत करियर घडोवपा खातीर खूब संद आसा. ह्या संदेचो लाभ विद्यार्थ्यांनी घेवचो अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी म्हणलां. Our society, Asian society, has been trying for the last almost, I would say, 10-15 years, but this is specifically is the 9th chapter of a young scientist. We came out with this concept of a young scientist for the simple reason is the catchy word which should pass on to the youngsters and also to the parents that yes, I have got in my house a scientist who may be a child of say 9th and 10th and then comes to 11th. So majorly it is to promote the scientific temperament and I would say the appreciation to learn maths and science. When it comes to technology, it means basically a child should know the basics of the maths and the physics and science. So this is merely to promote the study of science and technology. शिवोले हांगा शॉक लागून लायनमॅनाक आगताक मरण आयिल्ले. ह्या प्रकारान जे जबाबदार आसात तांचेर 24 वरां भितर कारवायेची शिटकावणी वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिल्या. जाल्यार शॉक लागून येवपी मरणांची चवकशी करपा खातीर उच्चस्तरीय समिती स्थापन करतलो अशें ताचें म्हणणें. शिवोले लायटीचे काम करता आसतना वीज खात्याचो लायनमॅन कृष्णा पवार हांकां शॉक लागून आगताक मरण आयलें. हाची दखल वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान घेतल्या. फेसबुक पोस्टा वरवीं ताणें सांगलां जो कोण ह्या घडणुकेक जबाबदार आसात ताचेर योग्य ती कारवाय जातली जाल्यार पवार हांच्या फॅमिलीची काळजी सरकार घेतले आनी नुकसाण भरपाई म्हण ताच्या घरकारणीक सरकारी नोकरी दितले अशें ढवळीकारान सांगलें. शिवोले हांगा कृष्णा पवार ह्या लायनमॅनाक शॉक लागून मरण आयिल्लें. तेची दखल वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान घेतला आनी तेणी म्हटलं जो कोण हेका जबाबदार आसा हेज्या मरणाक तेजेर 24 वरां भितर खर कारवाय जातली आनी जे अशे इन्सिडंट जाता शॉक लागून मरणां येता तेजेर एक हाय पावर्ड कमिटी बसयतले आनी हे हाय पावर्ड कमिटी असले जे इन्सिडंट जातात तेजेर इन्वेस्टिगेट करून जे कोण दोशी आसात तेंचेर खर कारवाय करतले. तुमकां खबर आहा काल कृष्णा पवार हो वीज खात्याचो लायनमॅन काम करतालो आपले ड्युटीचेर आनी ऑन ड्युटी ताका लायटीचो शॉक लागून आगताक मरण आयलें. सुदिनान फक्त हेंचेर शिटकावणीच हेंचेर खर कारवायेची शिटकावणीच दिवंक ना तर तेजी जी फामील आसा तेंची सगळी जतनाय म्हणटा ती सरकार घेतले आनी तेजी बायल आसा तेजी घरकान्न आसा ताका सरकारी नोकरी दिवपाचें आश्वासन सुदिनान दिलां. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान सुमित नार्वेकार. आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 6व्या दिसा मनोज वाजपेयी आनी नवाजुद्दीन सिद्दीकी ह्या सुपरस्टारांनी हाजेरी लायली. ह्या दोनूय कलाकारांचे सिनेमा इफ्फीच्या सिनेमांत दाखयतले. ह्या कलाकारां शिवाय हेर सिनेमाच्या कलाकारांनी लेगीत शेनवारा इफ्फींत वांटो घेतलो. मनोज वाजपेयीचो गुलमोहर आनी सिर्फ एक ही बंदा काफी है ह्या 2 चित्रपटांचो आस्पाव इफ्फीत जाला. दोनूय सुपरस्टारांनी आयज रेड कार्पेटाचेर इफ्फीत आपले आगमन केले जाल्यार नवाजुद्दीन सिद्दीकीचो राव तू के बली शेनवारा सांजे इफ्फीच्या पडद्याचेर रसिकांचे मनोरंजन करतले. दोनूय कलाकारांनी आपल्या चित्रपटा बद्दल उलोवप केले आनी मनसोक्त संवाद साधलो. पळयात. Three times. यहाँ पे एक हिस्ट्री होती है और जॉब है उसको कैसे सॉल्व करता है तो उस जॉब के आधार पे नाम रखता है. सर इसी क्या है फिल्म फेस्टिवल है और प्रीमियर हो रही है क्या कहना चाहेंगे एक्सपीरियंस के बारे में. बहुत खूबसूरत फेस्टिवल है. मैं तो उसके साथ गया मैं ये उम्मीद करता हूँ जो फेस्टिवल है वो आगे भी कंटिन्यू करेगी. तो बहुत अच्छी टीम है साथ में आनंद सर का विजन है उनके बारे में क्या कहना है. आनंद इज अमेजिंग डायरेक्टर बहुत क्विक और फास्ट डायरेक्टर है. मतलब मैं तो उनके साथ दोबारा काम करना चाहता हूँ. कोई एक्सपीरियंस है तो किसी ने अभी तक कोई फिल्म देखी है इसके अलावा कोई प्लान. मैं एक्चुअली मैं कर रहा हूँ शूट नहीं गोवा इसलिए मैंने अभी फिलहाल फिल्म देख नहीं पाया बट फुल्ली मैं आगे आने वाला जैसे आने वाला. मजगती आसामचो चित्रपट मीर बिन आनी पश्चिम बंगालाचो बेहरूपिया ह्या 2 प्रादेशीक चित्रपटांची इफ्फीत निवड जाल्या आनी आयज ती प्रेक्षकांक पळोवपाक मेळटली. दोनूय चित्रपटांचे दिग्दर्शक आनी कलाकारांनी चित्रपटाचेर उलोवप केले आनी इफ्फीच्या आयोजना बद्दल संवाद साधलो. पळयात. So tell about brief about your movie, sir.
say about a women's struggle for the inter-state in Karbi Angla. So let's see. Okay. His influence from the film characters. Though it was not that easy to perform in 40 degrees Celsius temperature and with a leather jacket and boat and but I tried very hard. ज़्यादा पूछेंगे तो रोना आ जाएगा but yeah, I enjoyed it. कितना excited है ये फिल्म आपका मूवी सेलिब्रेट कैसे फील हो रहा है? It's a great opportunity. I'm feeling great to be here. It's a great honor for to be here, be part of this festival. It's always great to be here. It's my third time. First time I have come for my first film and I was writing the film. Last year I was part of Creative Minds of Tomorrow, so it's my third time. Last year I haven't enjoyed the festival, but yeah, it was always great. How excited you are feeling? I think we can't be in better platform than it is for if you are a filmmaker, it's like being come to anywhere. Tell me about something about your movie. My film's title is Behrupia, that is in part of non-feature film section. And it's about Behrupia is a form of lost art that is not very relevant in the present time. So I am trying to revive it with my effort and try to give a new vision and view for the people or for the generation, upcoming generation, so that they can know that what kind of culture and we had in the society. And I think they should know that we need to preserve our art and culture. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. आवाज गोयचो हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, and for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढतात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात. त्या वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन
घेवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक टीव्ही. शिवोले शॉक लागून लायनमॅनाक आगताक मरण आयिल्ले. ह्या प्रकारान जे जबाबदार आसात तांचेर 24 वरां भितर कारवायेची शिटकावणी वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिल्या. जाल्यार शॉक लागून येवपी मरणांची चवकशी करपा खातीर उच्चस्तरीय समिती स्थापन करतलो अशें मंत्र्याचें म्हणणें. शिवोले खांब्यार लायटीचें काम करतना वीज खात्याचो लायनमॅन कृष्णा पवार हाका शॉक लागून आगताक मरण आयिल्ले. हाची दखल वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान घेतल्या. फेसबुक पोस्टा वरवीं ताणें सांगलां जे कोण ह्या घडणुकेक जबाबदार आसात तांचेर योग्य ती कारवाय जातली. जाल्यार पवार हांच्या फामिलीची काळजी सरकार घेतले आनी लुकसाण भरपाय म्हूण तिच्या घरकान्नींक सरकारी नोकरी दितले अशें ढवळीकारान सांगलें. वास्को सिलेंडर ब्लास्टान गुरुवार बायल शिवानी राजवत आनी तिच्या आवय मरपाचे केशीक नवे वळण आयलां. शिवानीची घरची ह्या प्रकरणा विशीं CBI चवकशी मागतात. शिवानीचो बापूय दिलीप सिंग चौहान हांणी ही घडणूक दुर्घटना न्हय